नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. शाळेंत शारिरीक ख्यास्त करप समा व्हय ह्या प्रश्नाचेर गोंयांत खूब साबार अशी चर्चा चल्ल्या. वर्तमानपत्रांनी बातम्यो येतात आनी शिक्षण खात्यान हालीं अश्यो कांय घडणुको घडटगीर एक सर्कुलरूय काडला आनी हें सर्कुलर खूब ख्यास्त दिवपी, म्हणजे अशे तरेची ख्यास्त जावची न्हय हें सांगपी आसा. ह्याच विशयाचेर तीन मानेस्त आमच्या स्टुडियोन आयल्यात. आमी ह्याच विशयाचेर गंभीर चर्चा आज करतात. हांव तुमची मानेस्तां कडेन वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात शैलेश बाब झिंगणे, जे डायरेक्टर एज्युकेशन आसात. आमचे मदीं आसात दिलीप बाब धारवाडकर, जे मुस्तीफंड शाळेचे वेवस्थापन समितीचे प्रतिनिधी आसात. आनी आमचे मदीं आसात आश्विनी बांदेकर, ज्यो स्कूल कावन्सिलर म्हणून काम करतात. झिंगणे बाब, तुमी जे सर्कुलर काडला तातूंत भितर परत एकदां सामकें नमूद केलां की RTE खाला 17 कलमान अशी ख्यास्त दिवपाक जायना. भुरग्यांक शारिरीक आनी मानसीक सतावणूक करपाक बंदी आसा. ती जी कोण करतात तांचेर शिस्तभंग कारवाई जावं येता. ही एक जरी शिक्षणीक खाला, ताजे नंतर जुवेनायल जस्टीस एक्टान कलम 75 तर म्हणटा की भुरग्याक मारप, तांकां वायट उतरां दिवप, तांचो छळ करप, तांचे कडेन दुर्लक्ष करप हाका ख्यास्त आसा. म्हणजे जवळ जवळ 3 वर्सांचो सश्रम कारावास आनी 5 वर्सां मेरेन दंड. आनी भुरग्यांक जर ह्या ख्यास्तींतल्यान जर कायम स्वरुपी इजा जायत जाल्यार 10 वर्सां मेरेन कारावास अशे तरेची ख्यास्त आसा. तरी आसतना शाळेंत जातात आनी शाळेचेय कांय प्रश्न. शाळा म्हणटा भुरगीं इतली मस्ती करतात, आमी कितें करप? मागीर ह्या कातरेन भितर शाळा वेवस्थापन आसा, शिक्षक आसा. म्हाका दिसता हातूंत भितर सगळ्यांत चड त्रास शिक्षकांक जाता आसतलो. सो म्हाका सुरवेक चर्चेक सुरवात करचे पयलीं प्रत्येक आमच्या मानेस्तांनी एक एक मिनटां भितर आपली जी पळय कितें भुमिका आसा ती स्पश्ट करची अशें मागता. सगळ्यान पयलीं तुमचे कडेन येता. पयलीं म्हणल्यार आमच्या स्कुलांतले सगळे जे टिचर आसा ते ट्रेन्ड आसा. तांणी BEd नाल्यार DEd केल्ले आसा. थंय तांकां सगळें ट्रेनींग दिल्लें आसता. येस. त्या भायर आमच्या गोवा स्कूल एज्युकेशन रुल्सानूय कॉर्पोरल पनिशमेंट म्हणटा तो बॅन केल्लोच आसा. हाज्या भायर जेन्ना 2013 right to free and compulsory education act implement जालो गोंयांत, तेन्ना 2014 एक सर्कुलर काडिल्लें. तातूंत व्हेरी क्लियरली म्हणिल्लें की corporal punishment will not be tolerated. आनी जेन्ना जेन्ना टिचराचें इन सर्वीस ट्रेनींग जाता तेन्ना सदांच तांकां आमी सांगता की कॉर्पोरल पनिशमेंट भुरग्यांक दिवं नाकात. त्या भायर आमी सदांच एडवोकेट करता ते प्ले वे मॅथड. भुरग्यांक खेळीमेळीच्या वातावरणान जर शिकयलें जाल्यार हे कॉर्पोरल पनिशमेंट आनी फुडल्यो गजाली जावच्योच ना. सो हे सांगलां आसतना, इतल्यो सगळ्यो गोश्टी करता आसतना सुद्दां फाटले आमकां 2-3 अश्यो गोश्टी लक्षांत आयल्यो. त्या खातीर हे आमकां सर्कुलर लक्षांत आयलें म्हळ्यार कितें, भरपूर मार पडला भुरग्यांक, हातार वळ येवपा सारकें मारल्यात. हय, अशें प्रायमा फेसी तरी दिसता. ते आतां म्हजो प्रश्न आसा, आतां खरोच जेन्ना मॅनेजमेंट म्हजे कडेन आयलें तांकां पयलो प्रश्न केलो हांवें की तांणी खरोच टिचरीन मारला की ही गोश्ट भायरूय घडूंक शकता, ते भुरगे झगडूंक शकता. आतां दुसरें कावंटर एलिगेशन करता की पेरंटानूय मारला आसूंक शकता म्हणून. पूण एक सिंपल गोश्ट मॅनेजमेंटान करपाक जाय आशिल्ली की दुसऱ्या भुरग्यांक जर विचारलें, जे आमी कावन्सिलरूय सांगताले, दुसऱ्या भुरग्यांक विचारलें जाल्यार भुरगे खरी गजाल सदांच सांगता. भुरगे सांगतात खरी गजाल, शाळेंत जर विचारलें जाल्यार सांगतात. दिलीप बाब, तुमचो अनुभव कितें आसा? कारण तुमी डे टू डे हजारांनी भुरग्यां कडेन डील करतात. कॉर्पोरल पनिशमेंट हो एक फॉर्म ऑफ फिजिकल डिसिप्लीन, जातून हिटींग, स्लॅपिंग, शेकिंग, पंचींग अशे नाना तरेचे प्रकार आसा. तातूंत दोनूय हें जाता, बरें घडटा आनी नेगेटीव सायडूय आसा ताका. आतां बरें घडटा म्हणजे कितें, भुरगो तयार जाता, तो आपलें बिहेवियर चेंज करता धाक दितकूच. पूण कितें मारप आनी चड धडप अशें न्ही, मातसो तरी ताका हें करपाक धाक जाय, ना जाल्यार तें कलम हाता भायर वता. अशें जर करीत जाल्यार भुरगो मागीर आनीक चड पेटर जाता. इन the sense ताका मागीर स्कुलाचेर लक्षूय नासता, तो मागीर चड एडोमंट जाता. आनी अशें प्रकारची आतां जी पयर घटना घडल्या ताजेर सांगपाचें म्हणजे अशें जावंक जायना. इतलें हार्श पनिशमेंट आनी असो हें जावकूच जायना. कॉर्पोरल पनिशमेंट जाव कर आसचो न्हय हे मताचो आपुणूच कितें आसा, मनीस तरेक तरेचे आसून आनी भुरगे ती डिफरंट टायप्साचे आसता, ताका कंट्रोल करपाक मातशें प्रॉब्लेम जाताच. ऑफकोर्स कावन्सिलर आसा सगळें खरें, पूण तें जाताच अशें अशांतलो प्रकार ना. अश्विनी बांदेकर, तुमी खुबशीं वर्सां आतां कावन्सिलींग करतात, तुमी 3 शाळां कडेन संलग्न आसात, तुमचो अनुभव कितें? सो हांव एक पॉयंट हांगा हायलायट करपाक सोदता की कॉर्पोरल पनिशमेंट म्हणजे फक्त फिजिकल पनिशमेंट न्ही, म्हणजे तातूंत सरांनी मेन्शन केलें तशें फक्त स्लॅपिंग, पिंचींग, पंचींग हेच फक्त फिजिकल कॉर्पोरल पनिशमेंटा अंडर येना, पूण तातूंत इमोशनली वा मेंटली ह्युमिलिएट करप, हॅरसमेंट करप भुरग्याचो, ताका टॉन्ट मारप, ताका क्लासीन टार्गेट करप, ताका अशें कितें म्हणप की तातूंत तो भुरगो दुखावलो वता, इमोशनली अपसेट जाता, हे सुद्दां कॉर्पोरल पनिशमेंटा अंडर येता, जे आमकां मेनली हायलायट करूंक जाय. कशें आसता फिजिकल पनिशमेंट ते मारले कशेंय करून ट्रिटमेंट घेवन ते इवेंच्युअली तो भुरगो सारको जातलो, पूण इमोशनल डॅमेज जो उतरांचो मार एक एकदां टिचर्स दितात वो कितें म्हणटात, ओ फॉर एग्जाम्पल पॅरंट्स सुद्दां म्हणटात न्हू, ताचो जो इफेक्ट आसता तो टेम्पररी आसना, तो मागीर पर्मनंटली भुरग्यांचेर कायम उरता आनी ताचे इफेक्ट्स जे आसा खूब वायट जावपाक पूण शकता. आतां पळय जें हांणी म्हणलें, भुरग्यांचेर थोडो तरी धाक जाय, एकदमच जर धाक काडलो, कारण आमी शिकल्यात ती छडी लागी छमछम. हां, आमच्या आनी आमच्या वेळार तर बापूय वचून शाळेंत सांगतालो जाय तितलो मारा म्हणून. सो आज इतलो बदल जाला की भुरग्यांक धाकच उरूं ना. आनी तुमकां एक एग्जाम्पल दिता हांव, दिलीप बाब धारवाडकर हांणी म्हाका एक फोटो दिलो तांच्या शाळेंतलो की भुरग्यांनी तांचे युरिनल तोडून उडयल्यात. आमचे PCR रुमाक हांव विनंती करता, तो फोटो दाखोवंक शकतात तुमी? हा पळय, तांचे भुरग्यांनी ते कांयच तांकां भुरग्यांक समज दिवपा सरत ते आनी कांय करूं शकना. भुरग्यांनी 2 मस्ते भुरग्यांनी तांचे युरिनल, हे म्हारग युरिनल शाळा बऱ्या तरेन केल्या, बरी चकचकीत केल्या, मॉडर्न एम्युनिटीज आसात, आनी भुरगीं जर अशें करपाक लागले तांकां करप कितें? तुमकां दिसता की धाक इल्लोय आसपाक जाय न्हू? डेफिनेटली आसपाक जाय. हांव म्हणना की तापोवप ना नाजाल्यार पनिशमेंट दिवप ना, पूण ती कसली पनिशमेंट दिता नाजाल्यार कशें आमी हँडल करता तें खूब गरजेचें. आतां आमी म्हणटात कावन्सिलींग करप, एवरी स्कुलान आतां कावन्सिलर आसाच मोस्टली, जे डिपार्टमेंटान धाडले चडशे 80% हायस्कूल आनी हायर सेकंडरी स्कुलान कावन्सिलर्स आसा. फायंडींग the reason की तो भुरगो तसो कित्याक बिहेव करता तें खूब गरजेचें आसा. बरें, म्हाका एक सांग, अशे तरेची घडणूक तुमच्या कानार जर हाडून दिली तांणी सांगलें कावन्सिलिंग, हे भुरगे 3-4 भुरगे मस्ती करतात, झगडी करतात आनी राग वचून युरिनल तोडून उडयला, तुमी कितें करतले? अशें इनफॅक्ट म्हाज्या एका स्कुलान ऑलरेडी जाला आनी तेन्ना आमी फायंड आवट करता त्या भुरग्यान तशें कित्याक केलें, घरा कडेन कितें इशू आसा, तो अटेन्शना खातीर करता. एक एकदां कशें आसता भुरग्याक तें अटेन्शन घरा मेळना, सो तो स्कुलान अशें कितें नेगेटीव बिहेवियर करता की ताका तें अटेन्शन मेळपाक जाय. सो तें रिजन फायंड आवट कर, फक्त कावन्सिलिंगान ती प्रॉब्लम सॉल्व जावची ना, डिसिप्लिनरी एक्शन घेवचेंच आसता. एक हांव सजेशन दिवपाक शकता, like making the child getting involved. हांव म्हणना की फायनान्शियली ताणें ताका पे करप, पूण खंय तरी अशी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवप की भुरगो म्हणटलो की नेक्स्ट टायम हांव हें करचें ना, कित्याक स्कुलांतल्यान म्हाका एक्स्ट्रा काम नाल्यार एक्स्ट्रा असायनमेंट नाल्यार अशें कितें काम पडटा जें हांव करपाक सोदना. सो ऑटोमॅटिकली मागीर भुरगो कितें आसता तो he will take the precaution and make sure की ते परत रिपीट करना तो behaviour. I would like to add to what she said. कितें आसा, पयलीं म्हणल्यार आमी ह्यो गोश्टी प्रिवेंट करूंक शकता अशें म्हाका दिसता, कित्याक ही भुरग्याची एक्स्ट्रा एनर्जी जी जर प्रॉपरली चॅनलायज केली तांकां गेम्सान आनी आनीक एक्टिविटीजान इनवॉल्व करून, जाल्यार ते हे आनी करपाक पावचे ना अशें म्हाका दिसता. जर भुरगे अशें तोडफोड करतात ताका थोडे पेरंट आनी टिचरूय रिस्पॉन्सिबल आसा, थोड्यांक वायट दिसतलें पूण these is fact. कशें रिस्पॉन्सिबल आसा? जर भुरग्याक करता कशें एका बरोबर इतले एकटो भुरगो काय अशें वचून डॅमेज करचो ना अशें म्हजें प्रामाणीक मत. ही जनरली मॉबान जाता, करया रे करुया अशें म्हणून दोग तीग जाण मेळून ह्यो गोश्टी करता. बरोबर, आनी हें तशेंच जालां. हां, सो अशें जाता आनी हें जर जर टिचरांनी पयलींच कंट्रोल केलें जाल्यार हें आमी एवॉयड करूंक शकता अशें म्हजें प्रामाणीक मत एज अ डायरेक्टर न्ही, एज अ टिचर. म्हाका दिलीप बाब सांगात, ताणें पळय जे दोगूय जाणांनी म्हणलें भुरग्यांची ही एनर्जी, ही जर तांचे कडेन एनर्जी जर आसा मोडतोड करपाची, तीच एनर्जी फिजिकल खेळान भितर किंवा आनीक अशे तरेचे कौशल्य तशें तशे प्रकारचे आमचे कडेन आसाय न्ही तें हें करपाक. पूण जाता कितें, काही भुरगे अशे येता की सामकें ठरोवनूच आज अमकें करुया तमकें, तें मागीर तांचें हें कर्तृत्वान दिसता, तें हें करतकूच विचारतकूच ते ते कन्फेस जाता, हाणें आपल्याक सांगिल्लें आज आमी अशें करुया तशें करुया. हें जालें हातून भायर इन the neighbourhood वचून सिगरेटी ओडटात, ड्रग्स सांबाळटा, अशा प्रकारची जर एक तुमचे ते कॉम्प्लेक्सान आनी हालींच एक इशू जाल्लो, भायल्यान गुंड येवन भुरग्यांची मारामारी. एक्झॅक्टली. ते ते तांकां येवन सप्लाय करता. पूण अशा प्रकार अशा वेळार करपाचें कितें, एका लागून दुसरो भुरगो, दुसऱ्याक लागून तिसरो भुरगो, मागीर तें सगळें चेंज न्ही. झिंगडे बाब, तुमी आतां सांगलें की स्कुलान भितर ज्यो टिचरी ज्यो पळय येतात त्यो ऑलरेडी ट्रेंड आसतात की, पूण कशें आसा की तांची उजळणी दर वर्सा घेवची आसतात. कितें जाता, एक 10 वर्सां पयलीं ट्रेनींग जी पळय घेतिल्ली ती ती विसरलेली आसतात आनी तांकां काळाच्या ओघान ती ह्या हातून भितर एक एक निमाणी टिचर जो पळय आसा ताणें खरें टिचर रावचें, पूण ती जाता एक कर्मचारी स्कुलांतली आनी एक केन्ना काय ते 6 वरां आयली शाळेंत शिकयली केन्ना घरी गेली. सो हें जें पळय वयल्यान I would like to differ. कित्याक टिचर्स म्हणटा ते अशी एकूच हें आसा, पोस्ट आसा तांकां रेगुलर टिचींग ट्रेनींग करचेंच पडटा. 21 दीस ट्रेनींग घेतल्या शिवाय तांकां 12 वर्सांनी सिनियर स्केल मेळना, परत फुडले 21 दीस ट्रेनींग घेतल्या शिवाय सिलेक्शन स्केल मेळना. त्या भायर प्रत्येक टिचर आपले पर्सनल क्वॉलिफिकेशन इम्प्रूव करपाचोय प्रयत्न करता. आनी म्हाका तरी दिसता हालीं कावन्सिलर चड सांगूंक शकतले की there is overdose of training. इतलें ट्रेनींग जाता की म्हाका एक एकदां प्रश्न पडटा, टिचर जर इतली ट्रेनिंगां करपाक लायली जाल्यार टिचर शिकयतलो केन्ना? इतलें ट्रेनींग आनी अपग्रेडेशन चल्लां. आनी आतां तर तुमकां खबरूच आसतलें, न्यू एज्युकेशन पॉलिसी खातीर आमी इतलें ट्रेनींग चालू केलां, तांकां बेंगलोर धाडपाचें. We are really gearing up for new education policy. Nice nice. ताणें तुका तुजे कडेन बोट दाखयल्लें, पूण खरी खबर कारण आमी आमकां आमचो पळय एक समज आसा तो असो की टिचर एकदां ट्रेनींग घेवन आयलो की ताका दिसता आपूण परिपूर्ण जालो ना. रिफ्रेशर ट्रेनिंग्स टिचर्सांक जायत आसता, तशेंच कावन्सिलर्सांकूय जायत आसता. वर्साक एकदां एक म्हयनो तरी आसता तांकां, एक म्हयनो अशें ना, but in that academic year तांकां 2-3 तरी ट्रेनिंग वर्कशॉप्स आसतात. अशें ना की कंटिन्युअस एक मंथ आसता. Also I would like to add on to this की म्हाका दिसता न्हू टिचर्सांक एक एकदां खूब टार्गेट सुद्दां केल्ले आसता. कशें आसता ना, तांचे सुद्दां पर्सनल लायफ आसता, तांचे सुद्दां इश्यूज आसपाक शकता. एक जेन्ना टिचर क्लासीन येता न्हू ती आपलो बॅकलॉग सुद्दां घेवन येता, सो तिचो मूड कसो आसतलो त्या दिसा हें सदांच teacher positive. Exactly, absolutely absolutely. So म्हाका दिसता ते सुद्दां we have to give them the credit that they are hard working. सगळ्याच्या हातून घडना, सगळे टिचरी एका हातून घेवं नाका, इन the sense थोडे टिचर आसूं शकता ना न्ही, पूण नॉर्मली कितें आसा, टिचरी शिकयतना आपले सगळे तन मन घालून भुरग्याक तयार करता. आनी आतां जालां कितें राजू बाब, 8वेची परिक्षा ना जाल्ल्या कारणान भुरग्यांक इतली हें जाल्या की ताका म्हण मागीर 9वेक इतलो प्रश्न येता की टिचरीक टेंशन जाता, तें रिकूप जावंक जाय न्ही. Again I would like to intervene. अशेंय ना की परिक्षा ना, एक वेळ हे मिसइंटरप्रीट केलां आसत. परिक्षा आसा, कंटिन्युअस कॉम्प्रिहेन्सीव इव्हॅल्युएशन डेफिनेटली आसा, पूण ताका डिटेन करपाक मेळटा? डिटेन करपाक मेळना, पूण सो मागीर तो भुरगो लक्ष कशें दितलो? ताका दुसरी टेस्ट दिवपाची आसता न्ही. सपोज भुरगो परफॉर्म करना, ताका ड्रिलींग करपाचें आसता, रेमेडियल टिचींग करपाचें आसता. जितले आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी तरी सगळे कडेन रेमेडियल टिचींग जाता, बाकीच्या स्कुलांनी जाता तशें ना. कित्याक चडशे भुरगे, हांव मॅनेजमेंटाकूय ब्लेम करना, चडशे भुरगे ट्युशनाक धांवता. सो ते जर स्कुलान रावले जाल्यार टिचराच्या कंट्रोलान उरतले आनी टिचर तांचे कडेन बरे तरेन लक्ष दिवपाक शकतले अशें दिसता म्हाका. म्हाका तुजे कडेन येवन दिसता की हो पळय जो प्रश्न काडला 8वी मेरेन परिक्षा ना, ताजो परिणाम बरो जाला काय वायट जाला? म्हाका दिसता खंय तरी वायट सुद्दां जाला. इवन फॉर 12th standard आतां फर्स्ट टर्माचे एक्चुली एवरी इयर मार्क्स बोर्डान वताले, ह्या वर्सासून आमी हें काडलां की ते बोर्डान वचना मार्क्स. सो खूब 12थाचे भुरग्यांचे परफॉर्मन्स जी आसा ती कमी जाल्या, कित्याक तांकां खबर आशिल्लें की मार्क्स बोर्डान वयचे ना न्हू, परफॉर्म करून कितें फायदो, फुडल्या एग्जामीक बरें परफॉर्म करता. सो तांचो फोकस मागीर फुडल्या एग्जामीन आसता, ही एग्जाम हांव लायटली घेतलें कित्याक म्हाका खबर आसा ते मार्क्स बोर्डान वयचे ना. सो भुरग्यांक जर ते सुद्दां बेनिफीट दिले की तुमी क्लियर जातली, डेफिनेटली रेमिडियल क्लासेस घेवपाक जाय, पूण सगळ्यो टिचर्स घेता that is a big question mark. सगळे स्कुल्स कंडक्ट करता that is a big question. पूण आनीकय एक प्रश्न आशिल्लो, प्रश्न आशिल्लो तो असो, ताकाच लागून हो निर्णय घेतला खबर ना, पूण आशिल्लो तो असो की कांय शाळा आपलो 10थाचो रिजल्ट चड बरो येवचो म्हूण 9थाक 8वेक भुरग्यांक फेल करून उडयतले. हय, सो हो तुमकां प्रश्न लागू ना? हय, आमी जेन्ना जेन्ना एकाडेमीक इयराच्या सुरवातीक ABCD information स्कुला कडल्यान घेता तातूंत इनवेरिएबली 9थाचो रिजल्ट पळयता. आनी ह्या वर्सा तर 9थाचो रिजल्ट ज्या ज्या स्कुलाचो कमी आशिल्लो हांवें तांचे कडल्यान एक्सप्लेनेशन घेतिल्लें विथ remedial teaching undertaken in the school. कित्याक बरोबर ही गोश्ट आमच्या निदर्शनाक आयल्या. इतलेंच न्ही की हाजे पयलीं अशेंय जातालें की थोडीं स्कुलां जर णव्वेक भुरगो फेल जाता ताका पास करता पूण तूं दुसऱ्या स्कुलान वच, स्पेशली गव्हर्मेंट स्कुलान. पूण मागीर हो परिणाम 8वी मेरेन परिक्षा न घेवपाचो आसा. 8वी मेरेन परिक्षा घेना तो भुरगो सगळो सगळो भौस कसो 9वेक वता, 9वेक तो फेल जाता. ना, त्या खातीर पळय आमचे माननीय पंतप्रधान सुद्दां परिक्षा पे चर्चा करता की भुरग्यांनी परिक्षा फेस करपाक जाय, पळून वचपाची कसलीच गरज ना. It is just test of what you have learn. सरान आतां म्हणलां तशें परिक्षा ना म्हणजे आपली स्कुलांतली भितर परिक्षा आसा खरी, पूण ते इरिस्पेक्टीव ते पास जाले किंवा फेल जाले तांकां प्रमोशन दिवचें पडटा, म्हणजे हाजे रूल. बरोबर. एक दुसरें आतां रेमेडियलाचो प्रश्न आयलो म्हूण सांगता. आमच्या हातून रेमेडियल दनपारचे टिचरी रावतात सारक्यो हें घेवपाक. कितलेशे भुरगे रेमेडियलाक रावता म्हूण सांगून स्कुलाकूच येतना आनी हे पेरंटाक खबर नासता. पेरंटाक आपोवन धाडीत पेरंट दिता फाल्यां येता म्हूण सांगता, येतना मागीर परतें आनी एकदां फोन करचो पडटा, येतकूच अशें म्हाका खबरूच ना. म्हण हें जर तुमचो कंट्रोलूच त्या भुरग्यांचेर ना जाल्यार मागीर भुरगे हांगा कशें हें करतले? टिचरान म्हण कितलें हें दिवपाचें एम्पेंज त्या भुरग्याचेर. आनी हांगासर म्हाका दिसता की टिचरांनी म्हाका दिसता हें येवंक जाय. आनी टिचर आनी पॅरंट्सांचें कोऑर्डिनेशनूय खूब म्हत्वाचें आसा. ते कॉन्टॅक्ट, रेग्युलर कॉन्टॅक्ट, पॅरंट्सांचो फॉलोअप, पॅरंट्सांनी एवरी मंथ न्हू जाल्यार एटलिस्ट 2 म्हयन्यान एकदां की स्कुलान वचून आपलो भुरगो कितें करता, शिकता काय ना, बिहेवियर कसो आसा, मस्ती करता, एकाडेमीक वायज कितें आसा, तें सुद्दां म्हाका दिसता पॅरंट्सांचें इन्वॉल्वमेंट इम्पॉर्टंट आसा. भुरग्यांचे परफॉर्मन्स आतां खूब वाडलां, म्हणजे आतां भुरग्यांक चड पर्संटेज मेळटा, कॉम्पिटिटीव स्पिरीट वाडल्या, म्हणजे ह्यो गजाली घडटा आसतल्यो. पूण 12वेक चड बरे टक्केवारी मेळप, म्हणजे मेडिकल किंवा प्रोफेशनल कॉलेजींनी चड पर्संटेज मेळून भुरगीं सामकें कांय बारीक बारीक टक्क्यांनी एकमेकां कडेन कॉम्पीट करीत आसता. सो हाजोर शिकतातूय भुरगे. डेफिनेटली. सो हाजोर शिकतात आनी जेन्ना भुरगे बरे शिकतात ते क्रेडिट्स 90% टिचरांक वचना, 50% पालकांकय वता. डेफिनेटली. सो पालक सामकेंच लक्ष दिना अशें न्ही. ना ना, सगळ्या पालकां बद्दल आमी म्हणिना. आमचें मत आसा की काही पालकांचें लक्षूच नासता आनी हे हो अनुभव आमकां स्कुलान येता जेन्ना पेरंट येतकूच ते कितें आसा धाडपाक धाडटात, मागीर लक्षूच तांचें ना. अशें जावं जायना न्ही. ताज्या भायर हांव एड करता की ओके लक्ष दिना ही एक बाजू जाली, दुसरें की थोड्या पेरंट्सांक टायम नासता आपल्या भुरग्या खातीर सारकें, आनी त्या खातीर they are compensating that with money. That is the thing which spoils the student, अशें म्हजें मत. सो पालकांनी भुरग्याचेर लक्ष दवरचें आनी जर तांकां पयशे दिता जाल्यार ताचो हिशोब रेगुलरली घेवचो, असो विनियोग करता. आनीकय एक हांवें म्हणलें न्ही पालकांची जबाबदारी. आतां पालक चड सेन्सिटीव जाल्यात काय कितें, लाड इतले जाल्या, तो म्हणटा ल्हान भुरगो 10वेचो भुरगो येदी व्हडली मोटरसायकल घेवन भोंवता, आतां आनी ताजे इतले पयसो घळटा, तो व्हडले व्हडले घडयाळी आनी मोबायल घेवन भोंवता, ताका लागून मातसो तापयत जाल्यार तो पालक इशू करता. सो हें कितें? आनी अशेंय पळयलां की पॅरंट्सूच एक एकदां टिचर्सांक सांगता की तुमी मारल्यार जाता भुरग्यांक, आमी तुमकां सांगता की तुमी मारा, पनिशमेंट दी, आमी कांय म्हणचें ना, पूण तेचो इफेक्ट मागीर नेगेटीव जावपाक शकता. ना, पूण हे दोनूय आसता. एका अर्दान पालक सेन्सिटीव चड जाल्यात की आपल्या भुरग्याक कोणें हात लावपाक जायना, तो इशू करता, दुसऱ्या अर्दान जाय ते करा. आनी आतां सोशल मिडियाचो सुद्दां इन्फ्लुयन्स इतको आसा न्ही की भुरगीं खूब सेन्सिटीव जाल्यात. सो तेंचे जे इश्यूज आसा, मेंटल हेल्थ म्हणा, डिप्रेशन म्हणा, सुसायडल इश्यूज आसा, हे भुरग्यांनी कितले वाडल्यात आतां. सो आतां टिचर्सान मारले, आमकां दिसता की आमी बऱ्या खातीर तापयले, पूण त्या भुरग्याक मागीर वचोन कसले विचार येता, तो कितलो इमोशनली सेन्सिटीव आसा ते सुद्दां. हें हो तुमी बरो इशू रेज केलो. आमी एका अर्दान कॉर्पोरल पनिशमेंटाचेर उलयतात, दुसऱ्या अर्दान भुरग्याची मानसीक जडण घडण हो जो पळय इशू तो तुमी कसो हँडल करतात? कारण सुसायड खूब वाडल्यात, ल्हान भुरग्यां मदीं वाडल्यात, ते सामके टॉप स्कुलांनी प्रोफेशनल कॉलेजींनी तर सुसायड मोठ्या प्रमाणाचेर घडटा. हें कशें तुमी हँडल करतात की भुरगो भुरग्यांक निमाणें कशें शिस्ती लावपाकूच जाय, घरांनी शिस्त आसची पडटली, स्कुलांनी आसची पडटली, ती शिस्त कशे तरेन फुडें व्हरप हें एक व्हडलें आव्हान. सो अशे वेळार भुरग्यांक ताणें अशे तरेची ड्रास्टीक स्टेप घेवपा जायना, हाजे खातीर एक तुमचेर दबाव आसतलो डेफिनेटली. आनी म्हाका दिसता खंयचोय इशू जेन्ना भुरगो घेवन येता न्हू, आमचें मेन काम कितें आसता, finding out the reason behind that issue, की तो भुरगो तसो कित्याक बिहेव करता, डिप्रेशनान आसा कित्याक आसा, ताचें मेन रिजन आनी कितें आसतलें, त्या रिजनाक आमी हँडल करता. We don't deal with study issue or relationship issue or mental health. तें रिजन कितें की ताका हे इश्यूज जाता, तें मेन रूट कॉज जो आसा तो घरा आसा, तो स्कुलान आसा, काय तो आनी कितें भायर पेरंट्सांचो इन्फ्लुयन्स, पियर्स इन्फ्लुयन्स, फ्रेंड्सांचो, सबस्टन्स अब्यूज सरान म्हटलां तशें, हे रिजन्स जे आसा ते मेन रूट कॉज आसा, ताका पयलीं हँडल करप. म्हाका एक सांग, तूं म्हापशेंतलीं 3 स्कुलां तुजे अंडर आसात? हय, म्हापसा आनी पर्वरी. म्हापसा आनी पर्वरी. तुजे कडेन वर्साक अश्यो कितल्यो कंप्लेनी येतात ह्या तिनूय स्कुलांक धरून? इन अ एकाडेमीक इयर म्हणजे 11 मंथ्सान कमीत कमी म्हज्या कडेन 300 केसीस येतात एवरी 300 केसीस येतात. आनी तूं प्रत्येक इंडिविज्युअल तुका ती केस हँडल करची पडली. येस. सो तुका दर दिसा 300 जाल्यार दर दिसा 1 ते 2 भुरग्यां कडेन उलोवचें पडटलें. मागीर तूं तागेले पालकांक, तांचे पालक मागीर फॉलोअप्सूय आसतात, पालकांकय आपयता, टिचरांकय आपयता. तूं अशें खुबदां अशें जाता, म्हाका तुजे कडेन एक फ्रँक ओपिनियन जाय, तूं टिचरांक तापयता? टिचरांक तापोवप is not the right word, but जेन्ना गरज आसता तेन्ना डिस्कशन डेफिनेटली करता. जेन्ना आमकां दिसता की it is important to involve the teacher, आमी डेफिनेटली त्या टिचरीक तोच आतां तो प्रश्न निर्माण जालो, भुरग्यांक वळ येसर मारप. तुज्या अंदाज, तुज्या ह्या सबंद कारकिर्दीन इतले वर्स तूं काम करता, अश्यो टिचर तूं हँडल केल्यात ज्यो असो रागान भुरग्यांचेर कारवाय करता? रागान मारला इतल्यो केसीस पळयला, पूण this was a bit too extreme म्हाका दिसता. हांवें पर्सनली इतली एक्स्ट्रीम जाल्ली केस हँडल करूंक ना. करूं ना. पूण अश्यो अश्यो टिचरी तुजे कडेन आसात ज्यो तांकां खूब राग येता? हय, डेफिनेटली. येस. मागीर तूं तांकां कशें हँडल करता? तूं भुरग्यांक दोश दिता, पालकांक दोश दिता, टिचराक तूं समजायता, कितें तूं करता? ताच्या खातीर आमी खुबशे अवेरनेस सेशन्स घेतात, ट्रेनिंग्स घेतात, एंगर मॅनेजमेंटार सेशन्स घेतात, स्ट्रेस मॅनेजमेंटार सेशन्स घेता for teachers. So we are not only handling the students, पूण आमी पेरंट्सांकूय सेशन्स घेता, टिचर्सांकूय सेशन्स घेता. सो आमी जितके दीस थंय वता, कमीत कमी दीस विकान आमी मे बी 2 विजिट्स करता आसतली त्या स्कुलान, पूण जाता तितलें आमी सगल्यांक ट्रेनींग, अवेरनेस सेशन्स दिवन we try to keep them. Shailesh झिंगडेबाब, हांगा तुमचो रोल येता. तुमचो रोल असो की एज्युकेशन डिपार्टमेंट, तुमी कावन्सिलर्स नेमल्यात, तुमी टिचरांक ट्रेनींग दितात, पूण तरीय आसतना ह्यो घडणुको घडटात. ह्यो फक्त गोंयांत घडटा अशें न्ही, ह्यो गोवा is a प्रातिनिधीक केस, ह्यो देशभर घडटात. आनी म्हाका दिसता Goa is far more educated, हांगा सोशली कॉन्शियस लोक आसात म्हणून केसी भायर येतात. कांय व्हडल्या बिमारो राज्यांनी असल्यो खूब मोठ्यो घडणूक घडटा आसतल्यो, पूण त्यो भायर येनात. सो अशे वेळार म्हाका तुमचे कडेन विचारपाक जाय तें अशें, education department and institutions, government schools as well as private institution, तुमचो प्रतिनिधी, तुमचें तुमचें कितलें लक्ष आसता? तुमचें ADI दर स्कुलांनी वता काय कितें, तो मिटींग एटेंड करता काय कितें, तो मॅनेजमेंटा कडेन उलयता काय कितें, हें जें पळय कॉर्डिनेशन आसा तें कितलें जाता? ना, मेन म्हणल्यार हातून मोस्ट इम्पॉर्टंट रोल म्हणटा तो कावन्सिलराचो. आनी तांचे जशें ताणें सांगलें की 300 केसी वर्साक जाता, त्या भायर तांचे कावन्सिलराच्या मदीं इंटरेक्शनूय जाता. सो एकामेकाचो एडवायस घेवन आनी त्या भायर ती स्टाफा कडेन, ताका टिचरां कडेन डिस्कस करता, कितें सजेशन दिता, बरें हेल्दी एटमॉस्फियर आसता आनी that is going to help the students. जालें तर स्कूल मॅनेजींग कमिटीची जर मिटींग आमी विचार केली न्ही जाल्यार तांची मिटींग चडशी ती शेनवार आयतारा बी आसता. तो प्रत्येक मिटिंगेक आमचो रिप्रेझेंटेटीव थंय वचूंक पॉसिबल नासता. पूण आमी आमी अपेक्षा करतात शिक्षण खात्याचो जे पळय कोण अधिकारी आहात ताणें शेनवार आयतार थोडें मातशें इल्लें काम केलें कांय जायना. ना, आमी करता, डेफिनेटली करता. हांव स्वता वता स्कुलांनी विजिटाक, पूण जेन्ना मिटींग आसता पळय न्ही की कितें कोण इनवॉल्ड आसता स्कूल मॅनेजींग कमिटींग, बिजनसमॅन आनी येता, तो आपल्याक सूट जाता तेन्ना ते मिटींग दवरता. तो प्रत्येक फावटी आमच्या, आनी सपोज 4 स्कुलाची मिटींग एका दिसा आसली जाल्यार एक ADI 4 कडेन पावोंक शकना. पयलीं ADI न्ही नेमान शाळांक वताले, ते वर्गान भितर वताले. म्हणजे आमचे वेळार म्हाका याद आसा, ते पुस्तकां तपासताले, ते टिचर शिकयता आसतना बसताले. हालीं असो प्रकार घडना अशें आमच्या कानार येता. सद्या आमचे कडेन एक म्हणल्यार ADIची शॉर्टेज आसा, प्लस ADIची कामां इतलीं वाडल्या की प्रत्येक बाकीचीं कामां आसता, हो रिपोर्ट तो रिपोर्ट, हातूनच चडशे ते बिजी आसता. पूण इन्स्पेक्शन्स डेफिनेटली जाता, पयलीं भशेन इतल्या नेटान आनी हें जायना. त्या भायर पयलीं कितें आशिल्लें, स्टेट इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन म्हूण आशिल्लें, थंयच्यान ते एज्युकेशनल म्हणल्यार एकाडेमीक सब्जेक्ट वायज इन्स्पेक्शन जातालें. ते सद्या आमी तितले तरेन करूंक शकूना. दिलीप बाब, हांगा तुजो प्रश्न येता. एज्युकेशन डिपार्टमेंट आनी प्रायवेट इन्स्टिट्युशन्स हांचें कॉर्डिनेशन हालीं कमी जाता हें तांणी झगडे बाबान मान्य केलां. सो तुमचे कडेन पळय जे पयलीं पळय जे तूं आतां इतले वर्सां ह्या संस्थे कडेन संबंदीत आहा, शिक्षण अधिकारी येताले, हालीं तें प्रमाण आसा ना कमी जालां हय की ना नाय म्हणल्यार अतिशक्ती जावचें ना तांणी सांगलां त्या प्रमाणे. पूण कितें आसा कावन्सिलर बी आसा ते सांगता त्या प्रमाणे तें जाता. राजू बाब म्हाका आनी एक तुमचे पॉयंटाचेर नोंद करपाची आशिल्ली म्हणजे कितें तुमी आतां पेरंट मोटरसायकल दिता, घड्याळां दिता, हें करता, सगळ्यान बेजीक म्हाका दिसता की मोबायल भुरग्यांक वाटले. एक एका भुरग्या कडेन 60,000चो मोबायल आसप. बरोबर. पयलीं पालक कितें सांगताले, तो भुरगो सकाळीं वता रातचो येता ताजे कॉन्टेक्ट आमकां दितात. हें आतां आमच्यांनी तशें सांगत जाल्यार मागीर कितें तांकां टर्न वेगळे भशेन घेतात. सारकें सारकें. टिचराकूय मागीर प्रॉब्लेम जाता. पालक एकटे पालक सांगून आयकना, आपल्याक ल्हानपणां मेळनाशिल्लें सगळें भुरग्यांक मेळपाक अशे तरेची मानसिकता जाल्या. तो एटिट्यूडच मातसो पालकान आतां हें करूं जाय अशें दिसता म्हाका. I completely agree with sir. 80% of the problems जे आतां पळयला ते सगळे because of the cell phones definitely. But also I would like to add one point की जशें सरान म्हटलें की ADI ऑफिसर्सांची शॉर्टेज आसा, तशी म्हाका दिसता सर कावन्सिलर्सांची सुद्दां शॉर्टेज आसा. We handling 3-4 schools at a time. Goa युनिवर्सिटीन हांव म्हणटा की एक डिपार्टमेंट सायकोलॉजीचो सुरू करपाकूच जाय. गोवा गोंया सारक्या राज्यान युनिवर्सिटीन भितर psychology department regular counsellors is extremely important. एका कावन्सिलराक जर तुमी एक स्कूल दिले वा एक हायर सेकंडरी दिले जाल्यार तांची परफॉर्मन्स कितली बरी जावपाक शकता आनी कितले पॉझिटिव्ह इम्पॅक्ट जावपाक शकता भुरग्यांचेर. सो तुका असो अनुभव आसा, तूं जी पळय भुरगीं हँडल केली, टिचर अनुभव केले आनी हांची फुडें चाल चलणूक बरी जाली. हय. ओके, आमचो वेळ सोंपत आयला. थोडे भितर म्हाका तुका हें सगळी चर्चा आयकून कितें दिसलें? पयली गजाल म्हणल्यार कॉर्पोरल पनिशमेंट म्हणटा तो जावपाक जायच ना. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार भुरग्यांची एनर्जी कशी चॅनलायज करची हाजेर भर दिवपाचो. Specially being a sports person म्हाका तरी दिसता स्पोर्टींग एक्टिविटीज स्कुलांनी चड करपाक जाय. कित्याक व्हेरी रेरली स्पोर्ट्स पर्सन जीव दिता, कित्याक ताका डिफीट डायजेस्ट करपाची संवय आसता आनी विक्ट्री कशी हँडल करपाची तें ताका खबर आसता. तो आपल्याक चड मार्क पडले म्हणून तो हळुहळूनय वचना आनी कमी मार्क पडले म्हणून तो डिप्रेशनानूय वचना. Very good point. सो ह्या जर गोश्टींनी आमी चड लक्ष दिलें आनी सदांच प्रॉब्लम कितें जाता, 8वी पर्यंत भुरगो चडसो आसता, शिस्तीन आसता, मागीर 9वेक पावतकीर मातसो एटिट्यूड चेंज जाता. शिंगां येतात ती आमकां येताली, सो तातूंत कांय येना. दुसरें की पेरंट्स आपल्याक कितें घडलें हाज्या वयल्यान आपल्या भुरग्याचेर वचूंक शकता. आपणें खूब मार खाला भुरगो आसतना टिचरां कडल्यान, आवय बापाय कडल्यान, आपल्या भुरग्याक तशें करपाक दिवचें न्ही असो एक एटिट्यूड आसूंक शकता. सो एस्पिरेशन आनी expectation of parents play a very crucial role in education. बरोबर. टिचर्स तुमी पळयता की 2-3 घडणुको जाल्यो, हांव डिफेंड करना, बरोबर, पूण बाकीचे टिचर बरें काम करतात न्ही. सारकें सारकें. दिलीप बाब म्हाका लास्ट लास्ट एक्सायज चॅनलायज करपा खातीर ह्या माध्यमाचेर म्हाका सराक एक रिक्वेस्ट करपाक जाय की आमकां अजून पर्यंत ग्रावंड म्हणटा तो ना, जेणे करून भुरग्यांक थंय वचून आपले इनफॅक्ट हो शहरांतली पळय जितली स्कुलां तांचो सगळ्यांचो प्रॉब्लेम तो एक. तुमच्या मुखारच एक स्टेडियम आसा आसा, पूण तो आमकां मेळना दिवपा जाय. तांच्या मुखार स्टेडियम आसा तो 24 वरां. ताजेर सर तुमी कितें म्हूण मातशें तें डिबेट हांगा करचें न्ही, कित्याक हांगा केलें न्ही. ना ना, आमी मागणी करतात लोकांच्या पयशांनी तो उबारिल्लो स्टेडियम, ताचे मेंटेनन्स जावपा जाय, स्केल जावपा जाय. कित्याक हेडगेवाराकूय सेम एरिया मेळ्ळा, तांणी ग्रावंड मेंटेन केला. ओके, जस्ट डिबेट म्हणून म्हणटा हय. ना ना, पूण एनी हाव आमी अशी मागया की मुखार जो स्टेडियम आहा तो स्कुला खातीर दिवचो. आनी डिबेट सोंपयतना हांव 2-3 मुद्दे तेच मांडटा की शिक्षण संस्थांनी अशे तरेची पळय की कॉर्पोरल पनिशमेंट आहा ताजे बद्दल झिरो टॉलरन्स पॉलिसी आसचीच पडटली. शाळांनी रेगुलर स्वताचे ट्रेनींग टिचरां खातीर दिवचेंच पडटलें. Develop a transparent system of reporting. अशे तरेची शिक्षा जर कोणी टिचर करता, टिचर जर भुरग्यांक त्रास करता, तांकां मानसीक जर तांचेर परिणाम करपाचो प्रयत्न करता जाल्यार तें रिपोर्टींग करपाकूच जाय. आनी कावन्सिलर्स बरे तरेन कावन्सिलराचो वापर जावपाक जाय. स्वता मॅनेजमेंटान खुबशे जाण अशे आसतात जांकां सायकोलॉजी अभ्यास आसता तांणी टिचरांक लागीं करून प्रयत्न करपाक जाय. म्हाका दिसता झिंगडे बाब तुमी हांगा येवन खूब बरे तरेन हे चर्चेक एक वाट करून दिली आनी खूब बरे तरेन खुबशे डायरेक्टर आमी पळयल्यात चर्चेक भाग जायनात, पूण तुमी सदांच मुखार येवन अशे तरेचे चर्चेक फुडो करतात. तुमकां सगळ्यात पयलीं तुमकां हांव धन्यवाद दिता. दिलीप धारवाडकर आनी तुमकां दोगूय जाणांक हांव तुमी आमच्या कार्यावळीन येवन तुमी आमकां बऱ्यो सुचोवण्यो केल्यो म्हूण तुमचे दोगांयचेय हांव उपकार मानता. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो